मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नावे मोगाचो प्रणाम. आज फेब्रुवारीची 6 तारीख, सध्या काळाच्या 4थ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज माता भगवंत पाऊल मिकी आणि ताचे 20 रक्तसाक्षी हांचे स्मरण करता. हे क्रिस्ता खातीर तांणी साक्ष दिल्ली. तांचे बराबर आमी क्रिस्ताक खरेपणी साक्ष दिवंक गरजेची कृपा आणि आदार मागून घेवया. मोगाच्या भावान भयणी, देवाचे उतर आयकूंक आणि त्या उतराचो नियाळ करचे खातीर त्रिएक देवाक मान करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 6 वळ 7 तावन 13 पर्यंत. एक दीस 12 जाणांक जेजून सरशी आपयले आणि तांकां देमसार सोडोवची पदवी दिवन दोगांक धाडलें. आणि ताणें तांकां अशें फरमायलें, वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये. बुती जावं, पोतें जावं वा चिरयेंत दुडू जावं घेनाये. पांयांक वोनो घालये तरी बदलूंक वस्तूर व्हरिनाये. ह्या शिवाय तो म्हणालो, खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षा जाल्यार त्या वाड्यांतले भायर सन वसासर त्या घरा रावा. आणि कोणी तुमकां स्वागत दिना आणि तुमकां आयकना जाल्यार थंयतावन भायर सन वसा. वेता आसतना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ फापुडा. अशें ते भायर सन वचून पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. तांणी जायते देमसार धांवडायले आणि सबार पिडेस्तांक तेल लावन गुण केली. देवाचे उतर. वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, इगर्ज माता पयनारी इगर्ज माता. पूण इगर्ज माता मिशनरी जावन आसा. आपल्या पैना सांगाता इगर्ज माता आपणाची रूस आपण ते आसचें तें बरेंपण हेरां लागीं वांटून घेवचे प्रयत्न करनच आसा. आनी त्या देखून हर एकल्यानी म्हणले बरे ह्या इगर्ज मातेंत वावरूंक आसा. वावुरचें केवल इगर्ज मातेक च्या अभिवृद्धी खातीर न्ही, फिजिकल डेव्हलपमेंट आमी म्हणटा, टेम्परल गुड्स ताका न्ही. म्हणजे इगर्ज बांदची, कंपाऊंड बांदचें, सिमिस्त्रचें नवीकरण करचें, असले संगती मस्तू आसात. पूण ताच्याकी चड वर्त्या रितीन इगर्ज मातेचें भोव प्रमुख काम जावन आसा. हर एकल्याचें याजक जावं दी, धर्मभयण जावं दी, एक लायक जावं दी, वर्तें काम जावन आसा. इगर्ज मातेचो स्वाद, परमळ, रूस जे कितें आमी अणभव केला तो हेरांक वांटूंक आसा. हे मिसांव भोव गरजेचें, भोव गरजेचें. आनी हें आमी सारकें समजून घेवंक जाय. जायते बटेन इगर्ज मातेची उदरगती म्हणटा आसतना आमी चिंताव इगर्ज माता कशी आसा, इगर्ज मातेचें बरेंपण कशें आसा, इगर्ज माता कितली वाडल्या, म्हणजे फिरगस कितली वाडल्या. पूण ताच्याकी वर्तें आमी पळोवंक जाय. इगर्ज मातेंत भावार्थ, एका फिरगजेंत भावार्थ कितलो वाडला. थंयसर तावन कितली देवापणें किरलोन आयल्यांत. थंयसर कितलो मोगान लोक येता.
अशें कशी साक्ष दिता म्हणल्या विशांत आमी इल्लें चिंतूंक जाय. आनी हे मिसां मोगाच्या भाव भयणो आयच्या दिसा जेजू आपल्याशी सांग दिता. पळय ताची उतरां कितले अर्थाबरी जावन आसात. तुमकां धाडटा म्हणटा जेजू आनी तांकां धाडलें आनी तांकां सांगलें वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये. बुती जावं पोतें जावं चिरयेंत दुडू जावं पांयांक वणो जावं बदलूंक उस्तूर जावं व्हरिनाये. कशें जियोचें? पयशे नात, बदलूंक उस्तूर ना, वणो नात, वणो घालयेत चुकलो वणो घालयेत पूण दुसरें कांय ना पूण सगळें आसा हातांत कांय ना पूण तुका सगळें आसा. कित्याक मुखार जेजू म्हणटा खंयच्याय घरांत येताय जाल्यार तुका ती स्वागत केलो जाल्यार ती तूं राव. देवाचो मनीस तूं त्या देखून तुका स्वागत करतले. तुका जाय जाल्ली बंदोबस्त पुरा करतले. तुका गरजे जायलें खाण, तुका जाय जाल्ली मुस्तायकी, तुका जाय जाल्ले खर्चाक पयशे, तुज्या पिडेक वखद पुरा मेळटलें. पूण बाबार्थ दवर जर तुवें वस्तू जावं पुरो चिरी म्हळ्यार पयशे जावं पुरो बुती जावं पुरो दुसरें कितेंय आसा वरा वेलें जाल्यार तुजें तन आनी मन तुजी बुती राखच्यांत तुजे पयशे राखच्यांत आसतलें शिवाय जेजू विशांत परगट उलोवंक तुका टायम आसचो ना. Your worry will be only protecting your possessions and not proclamation. आणि त्या देखून जेजू सुरवेरतावनूच आपल्या अपोस्तलांक धाडतना तांकां तो शिक्षीत करता आपणाचेर आनी आपणाक धाडल्या देवाचेर सर्गीच्या बापाचेर पातयेनी दवरूंक. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हे क्रिस्ताचें मिसांव आमी आज परगटूंक जाय. आनी क्रिस्ताचें मिसांव परगटूंक करूंक जाय जाल्यार परत्यान आमी हांगासर येवंक जाय. This is the foundation. संपूर्णपणे क्रिस्ताचें पातयेवचें आनी जे कितें संगती संवसारी जावन आसात ताचे थावन कितले पयस जाता तितले पयस वचचें आनी तेन्ना मात्र आमकां खरें क्रिस्ताचे फाटलादार जावंक साध्य जातलें. आनी ताचे उपरांत जेजू परत्यान सांगता कितें तुमी वचून प्रसंग दिवंक जाय, कसलो सर्मो तुमचो जावंक जाय. व्हडल्यो काणयो नवार्दीक इन्सिडेंटां ना, बिलकुल गरज ना, कांय ना. जेजून सांगलें दोनूच शब्द, समावास मेजल्यार 3 शब्द, पद की जिनी बोदला. दुसरेंत देवातान तुमी पयस केल्यात, एकामेकांतावन तुमी पयस केल्यात कित्याक पाताक वांटे करता, पाताक पयस करता. त्या देखून पद जिनी बोदला म्हळ्यार सगळो संदेश थंयसर आयलो. तुज्या कुटुंबांत मोग ना, तुज्या कुटुंबांत मायपास ना, तुज्या कुटुंबांत बोगसाण ना, तुज्या कुटुंबांत सोडदोड ना, कुटुंबांत मोसोर आसा, हंकार आसा, तुज्या वैयक्तीक जिवितांत तुजेंत व्हडलेपण तूं चिंताय बदली नवें जिवीत प्रारंभ कर. क्रिस्त थंय फाटी तुका सगळें मेळटलें. बोव सिंपल पूण खडक संदेश अपोस्तल जेजूच्या नांवान प्रगट करून गेले. आनी ताचे सांगात जे कितें जेजून तांकां दिला तो अधिकार देवसार सोडोवचो आनी पिडेस्तांक गूण करचें तें ताणें केलें. आनी जे कितें तांकां गरजेचें तें तांकां मेळ्ळें. मोग, संतोष, संतुष्टी, तृप्ती क्रिस्ताच्या मिसावान तांकां मेळ्ळी.
तर मगाच्या भावान भयणो आमी हर एकल्यानी हेंच मिसांव हातीन धरलां. बौतिस्म घेतलेलो हर एकलो क्रिस्ताचो मिशनरी, क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन आसा आनी एक मिशनरी जावन आसा म्हणून आयकलां. देवान बापाक धाडलें, बापान देवान जेजूक धाडलें, जेजून शिसांक धाडलें आनी आमी त्याच शिसांक प्रमाणे जावन आसा. आमी जेजूचे शिस आनी जेजू आमकांय आज धाडटा. अधिकार दिता तो, पदवी तो दिता, पूण जेन्ना आमी संवसाराच्या वस्तूंचेर चिडको रावता, सोम्यान दिल्ली पदवी अधिकार आमकां उपकारा पडना. ताचेतान कितेंच फायदो आमकां जावं दी दुसऱ्यांक जावं मेळना. हे आमी उडास दवरया आनी हे खरेपणी क्रिस्ती जिवीत जियोवया, क्रिस्ताक सक्स दिवया, क्रिस्ताक प्रगट करया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. तुज्या मंदिरांत देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळटाव. तुज्या मंदिरांत देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळटाव. सर्वेस्पोर कितलो व्हरतो, आमच्या देवाच्या शहरांत ताका मान फावो कितलो, ताचो पवित्र दोंगर उन्नत सुबीत, अख्खे प्रितुमेचो तो आनंद. तुज्या मंदिरांत देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळटाव. सियोन पर्वत उत्तरेचो कोरो दोंगर, वर्त्या रायाचें शेर, हांगा ताच्या कोट्या मोदें आपुणूच ताचे गट बुरूज म्हूण देवान दाखोवन दिला. तुज्या मंदिरांत देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळटाव. जे कानांनी आयकना तें दोळ्यांनी आमी पळयलां. वय आमचो देव आनी सैनाचो सरदार जावन आसलेल्या सर्वेस्पराच्या आस्थानांत आमी देखलां. देवच ह्या शहराची सदांकाळ राखण करता. तुज्या मंदिरांत देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळटाव. तुज्या मंदिरांत देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळटाव. तुजी होगलीक सर्वेस्परा तुज्या नांवा बरी प्रितुमेचेर शेकान शेक घासता. तुजो उजवो हात नीत स्थापीत करीत आसा. तुज्या मंदिरांत देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळटाव. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता
तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो.
तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं, जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवन आनी भणिनो, बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बेकर्नाकट्टे मंगळो हांगासर आज ब्रेस्ताराचे बाळोक जेजूचे नोवेनाची मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, दनपाराच्या 1 वरार ही सकड मिसां कोंकणीत. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडान. तुमकां ह्या नोवेनाक तशेंच मिसांक मोगाचें आपोवणें आमी दिता. त्या सांगता जुनांत आमी बागेबोन जाग्यांक, युरोपाच्या बागेबोन जाग्यांक, रोमाक, पादवाक, आसिसीक, स्पेनाक, जेजू बाळकाचे देवासावन सुरू जाल्ल्या प्रागाक, लुट्साक, फातिमाक आनी फ्रांसाक एक यात्रेक पयन आसा केला. 3,30,05,000 म्हणजे 3,35,000 हाका 1,00,000 खर्च लागता. ह्या खर्चांत सकड आटापता. जर तुमकां ह्या यात्रेक पयनांत मेळोवंक जाय आनी विशेष आत्मीक अनुभव जोडूंक जाय जाल्यार तुमी म्हाका संपर्क करचें. हांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन सिस्टर मेरी पियदाद कर्मेलीत, जॉक्सन रोड्रिगस सिर्सी कारवार तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागताव. सांगतच देवदीन फिनियन जॉन डॉलन आयर्लंड तावन हाका सर्वीस पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.